Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Sawant आमचे मुख्यमंत्री आनी गोवा गव्हर्मेंट मायनींग चालू करपा खातीर प्रयत्न करतात आनी आमी तांकां थँकफूल आसा की गोवा गव्हर्मेंट जरूर प्रयत्न करतात, पूण आमी आतां गव्हर्नर साहेबा कडेन मागपाक आयिल्ले की we want him also to pressurise, or not pressurise, in fact to press upon the Prime Minister's office and the cabinet that this matter हो तुमी कॅबिनेटान घेयात आनी क्लियर करात, कित्याक आतां गोंयची आर्थीक परिस्थिती अशी जाल्या की खंयच्योच इंडस्ट्री चलना. Tourism is completely down, so mining has to start. आनी आमकां आतां ऑफकोर्स ऑनरेबल कोर्टाच्या नियमांक येवपाक रावपाक टायम ना. सो आमी गव्हर्नरा कडेन मागलें की they should insist that कॅबिनेटान तुमी डिसिजन घेवन एमएमआरडीए एक्ट अमेंड करपाचें or whatever has to be done तें प्लीज करात. सेकंड थिंग is, आज आमचे कितले गोंयकार भाव भायर आसा काम करपाक, ते जर हांगा येतले जाल्यार तांकां जॉब नाका? आनी their income has stopped, so तो एक जो फ्लो आशिल्लो पळय गल्फांतल्यान नाल्यार खंयच्यान, अनएम्प्लॉयमेंट रेट वयर वयतलो. तो वतलो. ते इन्कम, तांचे कडेन जे इन्कम येताले ते गोव्यान येवचे ना. बँकांक पयशे, बँका कडेन पयशे जे पयलीं येताले ते येवचे ना. So fastest possible earning money is only the mining, and which is possible with legislative cure, with central government and state government of the same party and both realizing the importance of the mining, I think. आणि there is nobody found guilty so far, so bracket the income. तुम्ही कॉर्पोरेशन करा, कितेंय करा, कितेंय करा, फक्त मायनींग स्टार्ट करा. तो मायनिंगाचो चालू जावपा खातीर प्रयत्न गोंयचें सरकार, केंद्र सरकार, गव्हर्नराच्या थ्रू करत आसा आनी हाचो फायदो फक्त लोकांक जे डिपेंडंट आसा तांकां जावचो ना, तर फायदो हाचो गोंयच्या सरकाराचो रेवेन्यू वाडटलो, केंद्र सरकाराकय रेवेन्यू मेळटलो. आनी हे सगळें जावपा खातीर तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयकारांनी, मागीर तो कितेंय आसो, खंयचोय एनजीओ आसो, एनवायरमेंट बिगडपाचो प्रस्नच येयना हातूंत, कारण गोंयांत कितलीं वर्सां आनी प्रस्न येता तो मायन ओनर. मायन ओनरांनी सुद्दां गोंयच्या राज्या खातीर गेली 70 ते 80 वर्सां कितलेशेच डेवलपमेंट केल्ले आसा. कित्याक म्हणून आमी तेंचेर राग काडप? कित्याक म्हणून तांचेर आमी दोश दिवप? पण आमी म्हणना तांकां जाय तशें करात म्हणून. जें सरकाराक योग्य दिसता, जें गोंयकाराच्या फायदेशीर आसा, जे डिपेंडर आसा तेंच्या फायदेशीर आसा, तें करपाचो प्रयत्न सरकारान करपाक जावो.